नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायगांवकार. हे फावट मान्सून बेगीन येतलो असो अंदाज भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. 26 मे ह्या दिसा मान्सून केरळांत दाखल जातलो अशें हवामान खात्यान म्हटलां. आता 26 मेक जर मान्सून केरळांत दाखल जातलो जाल्यार गोंयांतूय बीन मान्सूनाचें बेगीन आगमन जातलें हें स्पश्ट आसा. ह्या फावट मान्सून पावस हो बिलो नॉर्मल आसतलो अशी शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. हाचो अर्थ पावस कमी पडपाची शक्यता आसा आणि तातूंत अल निनोचोय धोको ह्या फावट आसल्या कारणान कितें नेमकें ह्या पावसान आमकां पळोवपाक मेळटलें नाजाल्यार अणभवपाक मेळटलें हाच्या बद्दल खुबशी चर्चा सुरू जाल्ली आसा. एकी कडेन पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी खर्च कपातीच्यो सुचोवण्यो लोकांक केल्यात. पेट्रोल वापरूं नाका, भांगर विकत घेवं नाका, परिस्थिती कठीण येवपाची आसा आणि हातूंत हो पावसाच्या निमतान एक नैसर्गीक संकटूय लोकांचेर येवपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. म्हणटकूच एकी कडेन सरकारान दिल्ली सुचोवणी आणि दुसरी कडेन हवामान खात्यान दिल्ली सुचोवणी अशा दोन संकटां भितर लोक सध्या मदीं अडकल्ले आसात आणि नेमकें कितें घडटलें हाचो अंदाज, हाचो दुबाव लोकांच्या मनान निर्माण जाल्लो आसा. आयज गोंयभरांतली परिस्थिती जर आमी पळयत जाल्यार प्री मान्सून तयारी म्हणटात पळय ती मात्तूय ना. सरकार फक्त फेस्टिवलां आणि उत्सवान बिजी आसा आणि लोकांकूय तातूंत तांणी बिजी दवरलेली परिस्थिती आमकां पळोवपाक मेळटा. आयज गोंयांत वेगवेगळ्या कडेन आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना रस्त्यांची कामां ही आतां ह्या म्हयन्यान आतां सुरू जाल्यात. पावस पावपाक आतां 8 दीस उरल्यात जाल्यार रस्त्याचेर हॉट मिक्सिंगाची कामां आणि फेस्टिवलां आणि नाल्ल फोडपाचे उत्सव सुरू जाल्ले आसात. आता पावसाच्या ह्या फाटभुंयेर पावस येवपाचो वेळ जालो जाल्यार हॉट मिक्स करून तुमी कितें करपाक सोदतात? ते डामर उदकान व्हांवोन परत दुसऱ्या वर्सा हॉट मिक्स करपाची तरतूद करतात काय कितें असो प्रश्न विचारचो पडटा. रस्त्याच्या बाबतींत फोंडकुलां तशींच आसात, रस्त्याच्या कुशीकची परिस्थिती तशीच आसा. हे सगळे जर परिस्थिती पळयली जाल्यार ह्या फावट पावसान लोकांच्या जिविताक धोको निर्माण जाल्लो आसा. जे लोक गाडयेनी कामां निमतान वेवसाया निमतान भायर सरतले ते लोक घरा सुरक्षीत पावतलेत अशी गॅरंटी ना. आमच्या लोकांकूय ताचें कांयच पडलेलें ना अशी परिस्थिती आयज निर्माण जाल्ली आसा. थळावे पंचायती बेजबाबदारपणान वगी आसात आणि सरकारूय वगी आसा. खरें म्हटल्यार प्री मान्सून वर्क आणि प्री मान्सून जी तयारी आसता ताची पुराय जबाबदारी ही डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन आसता. आयज सुदैवान गोंयकार आमचे कितलेशेच IAS ऑफिसर गोंयाच्या प्रशासकीय सेवेन आसात, पूण तांच्या कडेन कमी महत्वाची खातीं दिल्लीं आसात. आयज डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हो एक इम्पॉर्टंट पोस्ट जो लोकां कडेन संवाद सादपाच्या संदर्भात महत्वाचो एक दुवो आसा. ह्या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर पोस्टाचेर दोगूय कडेन सरकारान नॉन गोवन जे IAS ऑफिसर आसात तांकां बसयला. गोवन IAS ऑफिसर अवेलेबल आसतनाय बीन आणि हे IAS ऑफिसर फक्त आपल्या ऑफिसान बसतात आणि प्रेस कॉन्फरन्सी फक्त घेऊन लोकांक संबोधतात. खरें म्हटल्यार ह्या IAS ऑफिसरांनी ऑन ग्राउंड देंवपाची गरज आसा. आयज प्री मान्सूनाच्या नांवार कांयच जाल्लें ना. लोकांचो जीव हो पुरायपणान सरकारान आणि एडमिनिस्ट्रेशनान धोक्यान घातलेलो आसा आणि त्या खातीर पावसान लोकांनी जतनाय काळजी घेवची पडटली. म्हाका दिसता सरकार इतल्या बेजबाबदारपणान सध्या जे वागपाक लागला ते सरकाराकूच लोक मेल्ले जाय काय कितें, सरकाराकूच लोक फोंडान पडलेले जाय काय कितें. आणि जर मेले जाल्यार मागीर सरकार तांच्या फॅमिलीक चॅक दिवपाक तयार. कोण फोंडान पडलो मोडलो जाल्यार मागीर ताका आर्थीक सहाय्य दिवपाच्या नांवार तेवूय फोटो घेवपाक तयार. म्हाका दिसता इतल्या क्रूर पद्दतीन आणि निष्ठूर पद्दतीन सध्याच्या गोंयचें जे प्रशासन चल्लां, सध्याच्या गोंयचे जे सरकाराची कार्यपद्दती चल्ल्या ती म्हाका दिसता नेमकी गोंयकारांक खंय व्हरतली असो प्रश्न आतां तातूंतल्यान निर्माण जाल्लो आसा. हातूंत म्हाका दिसता गोंयकारांनी आतां विचार करचो पडटलो की तुमी भायर सरल्या उपरांत आयज तुमी सरभोंवतणी तुमच्या पळयतात कितें परिस्थिती आसा. पावसाच्या पयलीं प्री मान्सून जी तयारी जावपाक जाय, प्री मान्सून जी काळजी घेवपाक जाय, रस्त्या वयली फोंडकुलां पुरोवन व्यवस्थीत पद्दतीन खंयचीच गाडी बाबा थंय पडची ना, नाजाल्यार कोणाकूच धोको निर्माण जावचो ना हाच्या विशयी जी जतनाय घेवपाक जाय ताची कांयच तयारी जाल्लेली ना.
ट्री कटिंग बाबा कोणाचे झाड जर घराचेर पडपाची शक्यता आसा, धोकादायक जर आसा जाल्यार त्या संदर्भात ताच्या संदर्भात ज्यो उपाय येवजण्यो करपाक जाय ताच्याय बाबतीन कांयच चल्लेलें ना. पंचमंडळी फक्त आमदार मंत्र्याच्या फाटल्यान फक्त धांवतात आणि आमदार मंत्री फक्त फेस्टिवलां आणि फॉल्गां मारपाक सध्या बिजी जाल्लेले आसात. गोंयच्या प्रशासनाचे, गोंयच्या लोकांचे प्रश्न हे कोणाकूच पडलेले ना अशी ही दुर्दैवी परिस्थिती आसा. म्हाका दिसता आमी दर फावटी सरकाराच्या नांवान नाजाल्यार मंत्र्याच्या नांवान बोवाळ मारतात तो आतां बंद करून आमकां आतां थळावे पंच वांगडी आणि प्रशासकीय अधिकारी हांकां जाप विचारपाची आतां वेळ येयल्ली आसा. कारण प्रत्यक्षान ही कामां ही करपाची जबाबदारी तांची आणि तांकां सोडून आमी दर फावट मंत्री आणि मुख्यमंत्री हांचेरूच टिका करत असतात. आता आमी आमचे टार्गेट बदलपाक जाय. आता आमी आमच्या थळाव्या पंच वांगड्यांक तांच्या जबाबदारीची जाणीव करून दिवची पडटली. जे प्रशासकीय अधिकारी आसात, PWDचे जे इंजिनियर आसात त्या सगळ्यांक आमकां जाप धरची पडटली, जाप तांकां विचारची पडटली आणि ते जर अशा पद्दतीन बेजबाबदारीन जर वागता जायत जाल्यार जनतेचो पावर कितें, लोकांचो पावर कितें हो एकदां म्हाका दिसता दाखोवपाची आतां वेळ येयल्ली आसा. कारण जो मेरेन आमी जनतेचो पावर दाखोवचे ना तो मेरेन हे अशाच पद्दतीन बेजबाबदारपणान वागतले अशेंच म्हाका दिसता आमकां म्हणचें पडटलें. सध्या पावसाच्या नांवानूय जे राजकारण सुरू आसा, दर गजालीच्या फाटल्यान राजकारण. सध्याचे सरकार जे सत्तेन आसा त्या सरकारांतले कांय मंत्री आमदार आसात ते आपल्या स्वताच्या बोल्सांतल्यानूच इतलो पयसो खर्च करतात की बाबा हांकां हो पयसो हांचे उत्पन्न खंयसून असो प्रश्न येवचो पडटा आणि सरकार वाटूच पळयता कोण फोंडान पडटा काय म्हणून. कारण ताका मागीर मदत करून ताचेर राजकारण करपाक सरकार मोकळे. सरकार पक्षानूय आयज इतलो पयसो एकठांय केल्लो आसा की फाल्यां सरकार जरी नसलें जाल्यार हो पक्षूच हे राज्य चलोवपाक शकता अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. जितलो मनीस संकटान, जितलो मनीस त्रासान तितलोच मनीस असहाय्य जाता आणि तितलोच मनीस दुसऱ्याचेर डिपेंडंट जाता. म्हणटकूच ही वेळ लोकांचेर हाडून लोकांक डिपेंडंट करून आपले राजकीय इप्सीत साध्य करपाचो प्लान हो ह्या पक्षान नाजाल्यार ह्या सरकारान आखला काय कितें असोय प्रश्न ह्या एकंदर परिस्थितींतल्यान आमकां पडटा. म्हाका दिसता गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा. जे पद्दतीन पावस लागीं पावला आणि पावसाच्या बाबतींत कांयच तयारी ही जाल्लेली ना हाचे सगळे परिणाम तुमकां आमकां भोगचे पडटले. येस ऑफकोर्स आमी एक एकटे मरतले, एक एकटे मेल्या उपरांत दुसऱ्याक ताचें कांयच पडलेलें नसतलें आणि अशेंच जर एक एकटे जर आमी मरपाक लागले आणि एक एकटे जर ह्या सगळ्या परिस्थितीचे बळी थारपाक लागले जाल्यार मागीर आमकां कोणूच वाटोवपाक शकना. त्या पयलीं सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्या सिस्टमीक, ह्या प्रशासनाक आणि ह्या सरकाराक जाप विचारपाची वेळ येयल्ली आसा. तुमी जाप विचारपाक तयार आसात? जर आसात जाल्यार आतां पासूनच तयारी करात, आतां पासूनच जाप विचारपाक सुरू करात. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.